ना व्हिडिओ घेता बारीक. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem, and Dhargal. Contact Big Tycoon. अशें मदीं हय तूं सायडीक वच. श्रेया, आज बँडाचे फॅमिलीक घेवन तूं एडिशनल कलेक्टरा कडेन येयला. कितें बरी न्यूज आज जी तूं आयज हांगा पर्यंत पावल्या? आयज आमकां कलेक्टरान तांकां म्हालसा देवळा कडेन जागो दिला जो कोमलीदादान तें घर मोडलेलें वेर्नाचे पावसाच्या दिसांनी. जे पावसाच्या दिसांनी कोमलीदादीन तें घर मोडलेलें. आयज कलेक्टरान आनी आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत जो रिस्पेक्टेड CM आसा गोंयचो आनी आमच्या बाबूश मुनशारात जो TCP मिनिस्टर आसा, बाबूश ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर जो आसा, तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक आनी तेजे एंटायर टीम स्टाफांक आनी आमच्या कलेक्टर श्रीनेत कोतवाले जो आमचो एडिशनल कलेक्टर मारगांव, तांकां मनानसून आमी खूब खोशी भोगता. तुमी खोशी ना? खोशी ना तुमी? मागीर कितें जालां तुमच्या तोंडान? काल आसून काल सारकी खोशी की तांकां जागो इतल्या दिसांनी मेळ्ळो. आनी हांव सगल्यांक थँक्यू म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक कोणाचें घर मोडप हें दूख आमकां कोणाक सांगपाची गरज ना. आमचे जेन्ना घरांतले अर्दी वण्टी देखून पडटा पावसाच्या दिसांनी जाल्यार आमकां कसो कळकळो येता तें आमकां सांगपाची गरज ना. आनी गरिबांचें दूख जाल्यार कोण गरिबीनसून येयला ताका सारकें कळटा. आनी खंय तरी आयज तांकां जस्टीस मेळ्ळा घर दिवन. आनी हांव आमच्या सगळ्या कोमलीदादीक सांगता की घरां मोडची न्हू, मोडचे पयलीं तांकां एक जागो दिवचो, तांकां 1 वर्स एटलिस्ट 2 years टायमींग दिवचो आनी तांकां घर दुसऱ्या जाग्यार घर बांदपाक हेल्प करूनच तुमी कितें आहा तें तुमचें प्रोसिजर करचें. कोणाकूच बेघर करचें न्हू. आनी स्पेशली हांव सांगता जो त्यांचो आशिर्वाद गरिबांचो मेळटा तो केन्ना सांगून येयना. तो असल्या टायमार येता जेन्ना तुमकां खऱ्यांनीच गरज आसता. तो आशिर्वादा पेक्षा व्हडलें आनी कांयच नासता. तो काम करता जाल्यार विदावट बेनिफीट तुमी काम करा म्हणून हांव हें करता. पूण हांगा खंय तरी गव्हर्मेंटान बेनिफीट नासतना केला अशें म्हाका दिसता. कित्याक तेंच्यांनी हांगा पॉलिटिक्स करूंक ना आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. कितले स्क्वेअर मिटर मेळ्ळी तांकां? 100 स्क्वेअर मिटर मेळ्ळ्या. आनी आतां पंचायतीन वचून आमकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेवपाक लायला कलेक्टरान. तशेंच हांव पंचायती कडेन बी वेर्ना पंचायत नागवाची तांकां बी सांगता जें जालें तुमच्यांनी केलें. आनी जी जाग्याचेर हेंचें घर आसा तें घर एक देवाचो जागो. थंयसर एक देवाचें कितें तरी आसा. हांव सांगिना, आमकां फील जाला आनी हांकां बी खबर आसा. कित्याक ही थंय रावून येयल्या, हय ल्हानाची वड थंय जाल्या. तो एक देवाचो जागो. तुमकां कळ्ळेंच आसतलें जेन्ना तुमी तें घर मोडलें तुमची कितें कितें जालें पळय तें. सो आतां हांव तुमचे कडेन बी रिक्वेस्ट करता की हांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जाता तितलो बेगीन दिवचो. कित्याक तुमच्यांनी तांकां लेटर दिला की तुमी 23rd तो जागो वेकंट करचो म्हणून. सो जे मेरेन तेंच्या जाग्याचे प्रॉपर बांदूंक जायना तुमी तांकां थंयसून वेकंट करचें न्हू म्हणून हांव वेर्नाच्या एलेक्स सिक्वेराक बी सांगता मातशी मनशापणां धरा, मातसो तांकां सपोर्ट करा. ओके. सो हांकां कितले दीस तुका लागले ते फॉलो अप करपा खातीर गव्हर्मेंटा बरोबर? फॉलो अप म्हाका दिसता 6 म्हयने लागले. 6 म्हयने म्हणल्यार बेगीच्या बेगी करून घेतले तुवें? बेगीचे बेगीन जेन्ना हेंचे कडेन गेले जाल्यार ते 1 म्हयनो पेपराकूच गेलो तेंचो. पूण हे आमकां आतां दिला तेंचे. कित्याक ते टोटल सगळे पळोवन कोणाचें ऑब्जेक्शन ना, गव्हर्मेंटाचें सगळें पळोवन तांकां गव्हर्मेंटाचो जो लँड आसा 100 स्क्वेअर मिटर तांकां दिला. तुमचे 20 पॉयंट प्रोग्रामान मेळ्ळा तुमकां तो? ओके. सो ह्या कितले 100 स्क्वेअर मिटर होती? 100 स्क्वेअर मिटर आमी तितलेच हे सांगता. ओके. तितलेच मागिल्ले? हय तितलेच. आमी सांगलेलें घर बांदपाक आमकां व्हडलोसो जागो नाका. कित्याक हांकां खंय तरी थोड्यांनी 400-500 मागा म्हणून सांगलेलें. कित्याक गरीब लोक फकत येत ना न्हू आनी खूब जाणां आसा. सो आमी 100 स्क्वेअर मिटर दिया म्हणून मागलेलें. सो आमकां CMान 100 स्क्वेअर मिटर आनी कलेक्टरान आमच्या हातीन दिलें. आमकां सगळ्यांनी व्हडलें बरें दिसलें. कितें कोटवाले सराच्या हातीन आमकां दिला जो खऱ्यांनीच बरो कलेक्टर आनी गरिबांचे मनाचें दुख्ख वळखता. ओके. ओके. कितें अशें म्हणजे इतकें तुका स्ट्रेस घेवन हें करपाक अशें कितें म्हणून अशें मोटिवेशन तुका मेळ्ळें आनी कितके त्रास तुका जाले? म्हाका कितले त्रास जाला गो?
तुमकां कितली खुशी जाली की गव्हर्मेंटान हे दिला प्लॉट दिले तुमकां? हय आमी भरपूर खुशी मागीर मॅडमांक भरपूर हेल्प केला अशें म्हाका भयण मेळपा ना. ओके, सो कितलो आज तुमकां कितले दीस जाले घराचे भायर आसा तुमी? सोमून जाले सुद्दां हुकी आहाय जेवण हाडा आनी कोण वाचून ना पण मन खाताय तांकां गॅसीर रांदपाक येयना आणि खंय तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन बी स्प्रेड केलेले जेन्ना तेंचे घर मोडलेले की ती रुमां भाड्याक दिता म्हणून, बल्कि रुमां थंय आनी कोण इलिगल भाड्यान दिता आणि ते एक्सपोज जाले म्हणून तेच्या चेड्याक तेंच्यांनी मारपाचो प्रयत्न बी केलेलो पूण खंय तरी देवान तेका आनी वाचयलो. हय, देवान वाचयलो. आनी म्हणटा न्हू जेन्ना वयलो आमकां राखता जाल्यार सकयलो कितें मारतलो कळ्ळें. देव जेन्ना आमकां आशिर्वाद दिता आनी देवान जेन्ना आमचें आयुश्य बरयलां, आमचें अन्नदाता तो जेन्ना तेणें आमकां बरयला जाल्यार मनीस कितें आमकां मारतले? देव आसा न्हू, देवाच्या वयर आनी कोणूच आसना, पान विकून हालूंक शकना. आमी फक्त मॅसेंजर देवाची कामां करता आनी गरिबांक लागून कोण आसना. तुका कितले खुशी जाले श्रेया की तेन्ना अशें तुजे हातीन कार्य घडलें जे कोणाक जागा नाशिल्ली, घर नाशिल्ले तांकां ती जागा मेळून दिवपा खातीर तुमकां कितली खुशी जाली गव्हर्मेंटान? तांकांच विचारा कितली खुशी जाली ती. दीस रात म्हाजो जीव खाताली, सकाळी सांगना रात सांगिनाका येवन म्हाज्या घरा बसताली, दारार मारताली. सो म्हाका एक्चुली हे हांवें आमच्या सावथाक खूब जाणांचे हांवें घरां बांदपाक दिवून हांवें खूब जाणांक हेल्प केलेलें आसा. पूण हो एक म्हाका व्हेरी इम्पॉर्टंट दिसलो कित्याक तेजी सून गुरुवार आसली, प्रेग्नंट आसली आनी पावसाच्या दिसान कोणाचें घर मोडप हें कितें आमकां खबर आसा. कितें आमी बी तशीच ल्हानाची व्हड आमी तशीच जाले, आमी बी आमच्या आजयेचे मातयेची घर देखून पडयल्लें आसा. सो आमकां तें दुख्ख कळटा गरिबाचें कितें पळय तें. आनी म्हाका खूब खोशी भोगता, खूब खोशी जाला की हांव दोळ्यान म्हजी तुका हाडून दवरता. ओके, सो नाजाल्यार म्हाजे मिमीच करूंक भोंवतले. सो हांव इतलेंच म्हणटा की हांव इतली खोशी आसा की म्हाका हो एक सगळ्यांनी बरो ब्लेसिंग्स म्हणटा तो मेळ्ळो आसा. लँड कोणाक दिवप, घर बांदपाक तरी कोणूय आदार करता पूण जागो दिवप आनी परमनंट जागो गव्हर्मेंटाचो मेळप म्हणल्यार. आनी हांव लोकांक बी सांगता खूब गव्हर्मेंटाची स्किमां आसा ताका फॉलोअप करपाक जाय. फॉलोअप करा, फक्त व्हिडिओ काडून बसनाकात, फॉलोअप करात तेंचो जीव खायात बिकॉज दे आर फॉर अस, ते आमकां लागून आसा. बरें, एक शेवटचो प्रश्न विचारता तुका. तुवें रमेश तावडकर स्पिकराक फोन केल्लो की ताका घर बांदून दिया, तेजें कितें जालें तें सांगूंक शकता तूं? नांव कितें तेंचें? रमेश तावडकर जो स्पीकर सर आसा तेणें सांगला म्हाका हे फॉर्म लाय आनी आपूण तेंचे जे फंडींग जे घर बांदपाक हें करता तें आपूण करून दिता म्हणून सांगला. कितली व्हडली गजाल दिसता की एक स्पीकर बी घर बांदून दिता म्हणून. स्पीकर सर अशें बी जाल्यार आमचे खूब जाणांक तेणी घरां बांदून काणकोणां बी दिल्ली आसा. खूब जाणांक हेल्प केला तेणें आनी खंय खंय केला म्हाका इतलें हें ना. काणकोणा म्हाका खबर आसा कित्याक 4 जाणांनी म्हाका सांगलेलें की तुमी थंय तेजे कडेन या, तेंच्यांनी आमकां घर बांदून हेल्प केला म्हणून. आनी तो बेश्टो हेल्प करिना, तो परफेक्ट जशें घर जाय जशें कम्फर्टेबल घर बांदपाक तो 100% हेल्प करता म्हणून अशें आयकलां हांवें. आनी स्पीकर सर तुका बी आतां आमी तुजे कडेन बी येता, सो प्लीज तुजें दार आमकां सगळ्या गरिबांक उक्तें दवरचें म्हणून आनी मनानसून तुमकां गरिबांचो आशिर्वाद मेळचो म्हणून. देव बरें करूं. थँक्यू. आनी म्हालसा देवी जी नागवा वेर्ना टेम्पल आसा, देवूळ आसा, तिका थँक्यू म्हणटा आनी आमी आमच्या देवाकूय थँक्यू म्हणटा. आयज आमचे जे फास्टींग लँड डे चालू आसा, लँड चालू आसा आनी लँडाच्या दिसांनी आमकां हो एक देवाचो आशिर्वाद कसो मेळटा. थँक्यू. मिसेस रेमेडियाना कोस्ताना, प्रेसिडेंट ऑफ म्हालसा टेम्पल नियर म्हालसा टेम्पल वेर्ना गोवा. तिगेलें घर एक डेमोलिशनान गेल्लें, सो तिका अल्टरनेट अरेंजमेंट नासली, घर तिका रावपाक कांय प्लेस नाशिल्ली. सो म्हणून एक आमचे कडेन प्रोविजन आहा तातूंत जे 21 प्रोग्रामा टायमार जे प्लॉट रिजर्व आशिल्ले कांय वेकंट आशिल्ले ते प्लॉट तिका घर बांदपाक आमी ताची एरिया आसा 100 स्क्वेअर मिटर, सर्वे नंबर 40/0 नागवा सालसे, हो तिका अलॉट केला आमी. ओके. कितलो टेप लागलो तांकां? कितलो टायम लागलो? 1 म्हयनो सुमार लागलो. 1 म्हयन्याभर तांकां अलॉटमेंट जालो. हय. आतां एक गव्हर्मेंटान स्किमूय बी काडला, बिरसा मुंडा स्कीम म्हणून बजेटान अनावन्स जालें. ओके. तातूंत आनी एडिशनल एक नवी स्कीम येवपा आहा ह्याच लायनीचे.
ओके म्हणल्यार कोणाक घरां ना ह्या जमनी ना बजेटान एक अनाउन्समेंट जाल्लो बिरसा मुंडा स्कीम म्हणून स्कॅम कितले तांकां अशें ना ती स्कीम आतां जस्ट फॉर्म्युलेशन स्टेजीर आहा पण बजेट अनाउन्समेंट जालो की लँडलेसांक घर दिवपा खातीर गव्हर्मेंट जागो दितलो म्हणून पण स्कीम अजून ताचेर फायनलायज जालना नोटिफाय जालना पण अनाउन्समेंट जाता ताची ओके थँक्यू